YouTube family, welcome to my channel Vanessa Govan Vlog. सगळी कशी आहे बरी आहे सजमा तुम सगळी बरी आहे मग आम्ही बी बरी आहे आणि यस गुड मॉर्निंग आणि मिसा बिसो येयली ब्रेकफास्ट जाला गेलो आणि आतां हांव न्हेशिला आणि जस्ट वयता गोवाबारा आणि एक आनी खूंय खंय वचपा आहा तें मागीर तुमकां दाखयता कितें इशू कितें तें सगळें तुमकां मागीर कळटलें फुडली ब्लॉगां सो डोंट मिस आनी कोण न्यू आहाय जाल्यार म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराय पयले आनी सगळ्याक आहा जस्ट क्लिक ऑन द सबस्क्रायब बटन आनी म्हज्या चॅनलाक सपोर्ट कराय आनी डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आयकॉन टू गेट नोटिफायड ओके गायज आतां बाय सोताय आनी मागीर मेळटा तुमकां वयताय आनी आतां मागीर मेळटा ओके टिल देन सी या अशें गो रावचोय चुचू कोचोय म्हाका यो बेगीन ओके एंड गायज मागीर आम बाय सोली आनी थंय आमगे राय इगोजेको पावोली सो पंचायत हिंगा सायडीन आहा न्हू सो आमकां वचपा जाय आसलोलें पंचायती कित्या आहलो एक मिटींग आनी आमी थंय हिंग लास्ट बसलो हाय सो हांवें म्हणलें व्हिडिओ काडटो म्हणलें तुमकां आनी हेचो हिंग न्हू शेवणी बसलोली सो हांव तेज बेश्टें इल्लें मातशें काडटालें बिकॉज मिटींग लांब आहलो न्हू अशें को सो हें केलें आनी हेचो हिंग सगलो लोक येयलोले एंड पार्ट ऑफ द मिटींग हांवें मातशें इल्लेशें अशें करून तुमकां दाखयतो म्हणलें आनी हिंग काडलें आनी हेचोय आमी बी फ्रेंड्स आनी हें सामान आतां येयलें आनी आतां म्हळ्यार कुकींग इल्लें करुया दिसतलें कान काततालें फस्ट येयन म्हळ्यार तें करूंक आयलां ओके सो कोता इल्लेशो पुलाव आनी चिकन आनी गेल्ली आमी पंचायती आमी गेल्या राया पंचायत गरमी जाली आनी यस थिंगेसन येयली आनी सो गरमी जाली सो म्हळ्यार फस्ट कुकींग स्टार्ट करतलें मागीर हें कोता सो तुमकां हांव मागीर सांगता कितें इशू तें सगळें मागीर सांगता फस्ट आमगेलें पुलाव बी करूंक घाता चिकन करूंक घाता आनी मागीर मेळटा टिल देन सी या गायज मागीर दाखयता तुमकां कित्याक ऑलरेडी रेसिपी हांवें शेअर केलो हा पुलाव चिकन सो येस मागीर मेळटा तुका सो गायज हिंगाचो हांवें केलां रेड चिकन ओके आनी रेडी जालें म्हाका चिकन आनी हिंगा केलां पुलाव सो लंच करता मागीर सो गायज मग चिकन पुलाव रेडी जालो सो तुमकां लंच बी करता आनी मागीर मेळटा अशें आहा सो फस्ट बेगीन करपाक गेलें सो 2:30 जालें सो वयताय आमी मेळटा तुमकां टिल देन सी या हे गायज एंड गुड इवनिंग आनी बरी न्हीद काडली जेल उपरांत आनी आतां येयल्या एक वॉक मारपाक सो येस मातशें वॉक मारताय आनी मागीर चोया कित्याक जाणा ह्या दिसा मातशें तुमकां येयलें बेगीन बी जाता ट्युशन बट येस आयज संडे बट हरशीं देखून बेगीन जाता न्हू सो मातशें 1-2 वॉक मारताय केन्ना केन्ना टायम मेळटा दोन केन्ना केन्ना गो मागीर क्लासा वयता न्हू मागीर तेदो मेळना मागीर म्हाका आनी बरें थंड आहा बरें वारें माता आनी मातशें आमगे हिंग चोडा वयशें आहा न्हू बट सुणी आहाय आमगेन खूब ते जायचं कशें करून सो म्हळें मातशें वॉक मारता गो मातशें फोनाचेर तेशी उलयत वयता सो ताका लागून हांवें म्हळें म्हाका व्हिडियो करुया ओके बरें थंड आहा स्लो वॉक कोताय बट चड फास्ट न्हू मातशें फास्ट वयो चड आहा हिंगा ताका लागून स्लो कोताय ओके आनी येस आज खबर ना आनी कितें प्लॅन केला आहा मागीर कळटलें मातशें मागीर वचपान फ्रेश बी जावपाचें मागीर बी बाय सगळें जालें चोया प्लॅन कांय ना तशें करून ओके लेट्स सी वॉक ऑल्सो इज इम्पॉर्टंट सो येस मागीर मेळटा तुमकां टिल देन सी या ओके चलो बाय दोता मागीर सी यू लेटर गायज हे फ्रेंड्स आनी वेलकम बॅक आनी आतां न्हू आमगेलें डिनर बी कोन्न जालें आनी आमी मातशें बसून चोयतालीं टीव्ही ओके टीव्ही चोयता आम तो काल कितें तरी इशू जालो चोय तें आमी चोयलें तोकली सारकी जाली इरार आनी येस एक्चुली जावपा नाकाल्लें कित्याक कोण ओयल घांटी येता आमगे गोंया आनी सुसेग पिडा कोन्न वयता इज नॉट अ गूड सायन बोन न्हू अशें करून सो लायक आमकांय अशें करून आमी आतां उलयतालीं अशें करून कितें जाता काय म्हूण कोण येता कितें मोटा प्रोवोक कोता वयता शी
कितें जाल मो खबर ना मातशें पूण देवा भिरान दिसना आमगे सेंट फ्रांसीस झेवियर बी अशें करून म्हणटा इट्स सो बॅड केसो म्हूण देंवचार अशे लोक जाले काय म्हणटा मातशें पूण देवा भिरांत ना कांय ना कितें सोंसरा जाला सोंसार पावल खंय म्हूण कांय सोजना कितें म्हणपा म्हूण हे सो लोकांक शी खरें खूब वायट दिसला आनी येस आम सगळ्यांक गोंयकारान आमगे गोंयकार सदां युनिटीयन आसताय सगळे ऑल रिलीजन्स आव्हान आम अशें करून मानताय चोय आमगे तशें करून हें जोबो अशें करून कोनाय न्हू अशें करून रिलीजन हें बी आसना हार्मनी पिडा कोताय वी आर ऑल लिवींग इन वन हार्मनी लायक यू नो आनी आय डोंट नो कितें अशें करून जाता म्हूण सो येस सगळीं जाणां हें कोराय कळ्ळें तुमकां न्हू अशें करून कोणाकू कितें कोन्न वयता तशें करून कोरोपू न्हू एक्चुली हाटल्यान तेमकां हें करपाकूच जाय सो एक इतलो अशें करून हें जाता तो ओवर द हेड अशें करून तकले वयर गेले म्हणटरी मागीर हें जाता म्हणटाय तेसो खबरो सो गोंयकार आमगे खूब न्हू पेशंट्स आहा खूब खूब लोक सामके आमगे गोवन लोक इज द बेस्ट आय कॅन से म्हणटाय तशें करून खंयच्या गांवां वसा अशें करून आमचे भाशेन लोक खरें आसपा न्ही आमगे तुले बरें करून लोकांक पावताय कित्याकूय हें कोताय न्ही आनी आमगे लोक येयन अशें करून ते म्हणटाय बी तितू बरें खूब वायट दिसता आनी आमगे देवाचे बी अशें करून जाला इट्स नॉट गूड कोणागे रिलीजनाचे बी अशें करून उलोवप न्हू न्ही आय डोंट नो कितें म्हूण सो आमी तें आतां टिवीचेर चयतालीं तकली मुगे सारकी चाळवली घोव देखून मुगे सारक रागार म्हणजे अशें करून आमी उलयतालीं कितें काय म्हूण सामकें ओके सो गायज तूं मात चोयला तो इशू एक्चुली तो इशू जाल म्हळ्यार कोण एक आवटसायडरा आळा म्हणपा शकता पयशे दी नो कितें म्हूण म्हाका कांयच खबर ना सो लायक तेका आळा तेण सडनली कितें म्हणलें अशें अबावट अगेन्स्ट सेंट फ्रांसीस झेवियर आनी कितू वायट आम ल्हानपणी सो इतू मानताय खूंय खूंय गांवां सो लोक येताय तेज पांयां फुड्या इतू मिल्याग्री अशें म्हूण आमी मानताय तेका आमगे गोंयच सायब म्हूण मानताय आनी एक इतू कितू लोकां म्हाका सारक आयकोन इतुले भिरभीर माल म्हूण सांगो सारकें सारको वोसोन खबर ना कितें करपा म्हूण सो इट इज रियली बॅड न्हू आनी आमगे गोंय सामकें सगळीं मोगान भोंवताय कोणो हिंदू मुस्लीम आमकां तेशें करून केन्ना ना आमगे घरा वचोन थिंगा तेमगे घरा वचोन खाताय इट्स लायक दॅट एशें करून बट एशें करून जावप कोण हें कित्या म्हूण हांव नको कित्या म्हूण तुमी हिंगा गोंयची हें पिडा कोताय सुसेगू एटलिस्ट सुसेगाद लोकां हें कोन्न दिनू आमकां रिलीजना केन्ना आनी आमगे गोवन लोक एशें करून केन्ना कोना केन्ना कोणा रिलीजना अगेन्स्ट आमी हें कोन्नाय सगलें बरें भाशेन वाय आतां कितें अशें करून जाता म्हूण कांय समजना अशें करून तूं मुटाय तें आनी म्हाका कितू आम बसोन आत्तां बसोन आमी पयलीं अशें करून टी व्ही लायलो ती एसो न्यूज कितू काळजा दूख बगपाची आं इतू लोक खंयचे सगळे रिलीजना लोक येताय तेजे पांया पड फेस्ता आख्खो म्हयनभर सामको एक सेलिब्रेशन आसोता ओके नोयेना एक 8 दीस 9 दीस नोयेनाची फेस्ताची आनी ते भायर मागीर देखून इतू लायक इतू माय मोगान सगळे लोक सारके देवा मोगान वयताय आनी तुमी अशें करून म्हणटाय आनी कितू वायट तेण उलयला शी आवय सायबा बोगूश पयलोय तो इशू एक जालोलो तुमकां खबर आहा तो वेल्लेंकरान बी कितें म्हणोलें तेन्नाय बी तुमचो मुगे व्ह्युअर्स आहाय तेमकां खबर आहा तेन्ना देखून हांवें अशें करून हें केल्लें आनी वॉट इज दीस हें कितें सुसेग पिडा कित्याक कोताय आं तेका कितें खबर पूण आसतली कितें बेश्टें येयलें म्हळें आनी गेलें तें ही जस्ट इट लुक्स लायक तो जस्ट पेड म्हूण ते पयशे दीन हाडा तें खबर पूण आहा ना कितू वायट आनी टेररिस्ट आनी अशें तशें बी म्हणप इज रियली रियली सायबा शी म्हजी माय इतू सारकी रगत इतू शिजत म्हणटाय तेशें करून जाता आं खरें सेन्सिटीव इशू न्हू आं तुमी कितें मुद्दम क्रिस्तांव अशें करून हें करून घाताय इतू बोर कोन्न आसा इट्स जस्ट दॅट आमकां चड पेशंस आहा म्हूण लोकांकू आमगे गोवन्सांकू करप न्हू न्ही खूब वायट आनी आमगे गोवन लोक ओग रावपा न्हय न्हू कित्या तुमी बेश्टें उकसायन अशें घाताय करपा शिरीपणा इट्स रियली नॉट गूड एट ऑल
कित्या दुसऱ्या स्टेटीन तुमकां कोताय झगड्या लायताय तुमगे काय हें जायना म्हूण सगळें एसो नाकालो नाटकां अशें कोताय म्हूण कांय समजना आनी आमगे गोवन्स लोक कोण एशें कोन्न हें नाय सगळी युनिटीन आहाय सो हो इश्यू तुम एशें कोन्न कोनाकाय आनी भोव कोन्न देवा मातशें कोन्न देवा भिरांतूय बी ना तुमकां इद्द देखून मातशें कोन्न देवा म्हूण भिरांत ना जस्ट बिकॉज तुमकां पयशे आहाय म्हूण तुमकां हें जातो म्हूण सगळें जातो म्हूण तशें कोन्न जायना न्ही कित्याक तशें कोन्न हें कोताय इट्स व्हेरी बॅड सारकें हांव सारकें हट जाला तकली अशें कोन्न सामकी हिरा रेस जाल सारकी बंद न्हू अशें कोन्न उलोवप अशें कोन्न देवाचेर बी कित्याक गोडगोडयेन मुद्दम तुम सेंट फ्रांसीस झेवियराकूय हेंकां टार्गेट अशें कोताय अशें कोन्न हें कोताय मागीर तेगे अशें कोन्न काटाय इट्स व्हेरी बॅड न्हू इट्स नॉट गूड शी म्हाका सारकें डिसअपॉयंटमेंट एस जालें लोक अशें कोन्न तूं कित्याक अशें कोन्न जालें बी कांय म्हूण कित वायट उलोवपाकू काना आयकपाकू कितू हेंच जालें तें कित म्हणपाचें लोकां सामकें मातशें पूण येना आनी सारकें घांटी तेका लागून म्हणटाय ती आमी ओयली घांटी येताय आनी सगळें सुसेग पिड्या कोताय म्हूण आख्खें गोंय आमगे वाट लायल्या घांट्यान येन एक्चुली खरें सांगोच म्हण जाल्यार आनी कोण अग्री कोताय जाल्यार प्लीज म्हाका कमेंटान सांगाय प्लीज ओके आनी आय होप तुम सगळीं एकठांय आसतली म्हूण आनी गायज तुमकां तो दिसता लायक यू नो म्हाका हें खरें बिलकूल लायक जालें ना इट इज लायक कितें म्हणपाचें म्हूण कोणा आनी येस आम सगळ्यान युनिटीन रावपा जाय आनी त्या मनशा जो कोण गौतम खत्री कोण आहा थंय ताका पनिशमेंट मेळोंक जाय तेण गोंय येन गोंय सायबा बरी वचोन सॉरी मागोंक जाय आनी सगळ्या लोकां कडेन आम जे लोकांगे फिलिंग्स हर्ट जाल्लो आहा दॅट शूड बी बिकॉज हे न्हू कम्युनल हार्मनी पिडा करपा गोंयां बट एशें कोन्न जावपा ना कित्याक कोराय तुमी कांय जावपा ना गोंय आमगे सदांच बरें आसतलें हे ते मुद्दम कोताय सो दॅट्स इट म्हणपा आतां आनी रावपा न्हू आतां सो तुम म्हाका सांगाय कमेंट सेक्शनान तुम कित म्हणजे तुम कितें एशें कोन्न तुमगे ओपिनियन एशें कोन्न कितें एशें कोन्न तुम म्हाका सांगाय ओके आनी फॉर मी लायक ते खरें पनीश जावपा जाय सो येस कितें आमकां सेंटिमेंट्स हर्ट जाताय ओके सगळे गोवन चोयल गायज हें आतां गोंय सायबा कितें खूंयचो लोक येताय कितें येताय दीस इज नॉट अबावट रिलीजन दीस इज अबावट फेथ सो तेका लागोन तें मेन इम्पॉर्टंट सो तुमी म्हाका सांगाय ओके हांवें जें उलयलां इज इट रायट ऑर कितें एशें को आहलें आनी कितें मिस्टेक जाल जाल्यार पयलें सॉरी म्हणटा सो तेका लागोन ओके आनी येस तितलें म्हणपा जाय आसलो म्हाका हे इश्यूचेर ओके येस गायज ओके आनी नंतर हांव कांय उलयना तुमकां सगळें खबर आहा कितें करपाक कितें सगळें ओके एंड येस आतां विडियो एंड कोता कित्याक जाली रात 11 जावन येस 11 जावन गेली सो आतां म्हळें विडियो एंड करपा पयलीं घेता थोडीशी शाउट आउट सो येस फर्स्ट शाउट आउट आयरीन रॉड्रिग्स वेल्सी डिसिल्वा नेहाल कास्कर निका नोन्स पेट्सी डिसिल्वा ऑफेलिया डायस अनिशल ट्रवासो आनी गायज नेक्स्ट आहा इमॅक्युलेट फर्नांडीस नेक्स्ट आहा जॉसलिन फर्नांडीस ओके सो गायज ही आहलोली मुगे कालच्या ब्लॉगा कोण कमेंट केलें ती नांवां सो तुम सगळ्यांना बिग थँक्यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट तूं टायम कान विडियो चोयताय ऑन टॉप कमेंट करताय दॅट रियली मिन्स अ लॉट सो सगळ्यां तुमकां आनीक पाटी थँक्यू ओके फ्रेंड्स फॅमिली को शेअर करूया आनी गायज तुम तो विडियो लायक तो जाल्यार लायकूय दिवपाक सांग गिव इट अ बिग थम्स अप फॉर दिस विडियो ऑफ माइन ओके आनी आज तो कोणागेले बर्थडे हॅज अ हॅपी बर्थडे टू यू मे गॉड ब्लेस यू मे ऑल युअर ड्रीम्स कम ट्रू दिस इज फ्रॉम वेनिसिया गोवन ब्लॉग आनी तुमकां तरी रिक्वेस्ट आ बर्थडे एनिवर्सरी एनीथिंग जस्ट कमेंट डावन म्हाका सांगाय देन आय विल विश ऑल मेक युअर डे स्पेशल आनी येस कसली रेसिपी फॉलो केल्या जाल्यार म्हाका इंस्टाचेर फॉलो कराय आनी थिंग सेंड कराय सो देन आय विल पुट इट अप ऑन माय विडियो विथ युअर नेम ओके आनी फुलां ऑर्डर बी कितें अशें करून बी आहा बी जाल्यारूय म्हाका DM ऑन इंस्टाग्राम ऑलरायट ओके सो फ्रेंड्स आनी तें एक सांगो इसरोन म्हणटा हांव तुमकां खबर आहा तुम चोयलां आमगेली मिटींगे सो मिटींग म्हळ्यार आमगे हिंग तुम चोयताय न्हू हिलाचेर सो थिंगा येताय बिल्डिंग्स पयलीं बिल्डिंग्स आहलोले आतां तेम केले रो हावजीस सो तेका लागोन लास्ट टायमूय आमी जालीं जायत वर्सां
जायत वर्स म्हळ्यार येस एक 3-4 वर्सां अशी करून जाली. आमी एक्चुअली तांकां हें केल्लें नाक म्हूण हिंगा. सो बिल्डिंग्स येवपा आसलेलीं कितू 30 ओ कितुली. सो ती बंद जाली आनी आतां येवपा मागीर आतां तेम पास केलें खंय सेयींग 10 रो हावजीस ओ बांगलोज समथींग. सो तेका लागून तेंय नाक म्हूण त्या हिल कटिंगा लागून आमी थिंगा मिटिंगेक गेल्लीं. सो तुम चोयलें तें. सो तो एक व्हडलो इश्यू जालो आहा आमगे हिंगा. सो तेका लागून थिंगा आमी मिटिंगेक गेल्लीं. सो तुमकां हांव सकाळ सांगोंक विसरोलें कित्या लागून आमी गेल्लीं तें हांवें तुमकां सांगलोच तो इश्यू हांव तुमकां मागीर सांगतो म्हूण. सो तेंच हांव तुमकां आतां सांगोंक सोदतालें. सो येस आमकां नाका हिल कटींग ऑल ओवर गोवा मॅस्ड अप जालो आहा हिल कटींग आनी कितें. सो तेका लागून आमकां नाक म्हूण ते आमी ऑब्जेक्ट करपा म्हूण ग्रामसभा पंचायत आमगे पंचायत आहा चोय ती मिटिंगेक गेल्लीं ग्रामसभा मिटिंग. ओके सो तो एक पॉयंट म्हगे क्लियर जालो तुमकां. आनी येस आनी कांय ना आतां व्हिडिओ एंड कोता. इफ यू लायक दीस व्हिडिओ डू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू माय चॅनल गायज. ओके आनी कसले रेसिपीज ऑर तुमकां रिल्स बी कितें घायलो आहाय अपलोडेड चुकलाय जाल्यार वोसोन चोयाय. जायत केलो आहाय. अफगानी एग करी केल्या, मलाई चिकन केलां. ओके बऱ्यो आनी भाजी पुरी रेसिपी हांवें शेअर केल्या लायक पोटेटो भाजी बी. ती रेसिपी मुद्दम तुम ट्राय कराय. चोयलो ना जाल्यार वोसोन चोयाय. ओके आनी आय होप तुमकां लायक जातो म्हूण. सो I'm ending this vlog now. See you all guys in the next vlog. Till then, tata, bye bye. Dev bar kuru moga. So keep smiling. God bless and bye. Good night.